मडगांवच्या नगराध्यक्षाच्या कागाळींचो पाडो सोंपोवन सोंपना। फाटल्या दिसांनी राजीनामो दिता म्हणून सांगून उपरांत दामोदर शिरोडकरान यू टर्न मारिल्लो। आता शिरोडकराची नवी कागाळ। मडगांवच्या नगराध्यक्षाचो कागाळींचो पाडो चालूच आसा। आता दामोदर शिरोडकार सांगता पालिकेचे कर्मचारी खंय सामके काम करिनात। कामचुकार कर्मचाऱ्यांक लागून पालिकेची येणावळ आडखून पडल्या। थकबाकी आशिल्ल्यान हे फावट कर्मचाऱ्यांचो पगार वेळार जावपाक शकना। सॅलरी दिवपाक आमचे कडेन रिजनेबल फंड नाशिल्लो। हांव गेल्ले 2-4 म्हयने जाले हांव प्रत्येक सेक्शनल हेड सगळे सीओ आमी सगळे सांगता। एज अ चेअरपर्सन हांव तांकां 10 ते 15 दीस पयलीं रिमाइंड करता। आमी सॅलरी तयारी केल्या त्या दृश्टीकोनान पयलीं आमी 5 गँग केली। 5 गँग केले की फिल्डार धरचे एक सगळे मार्केट इन्स्पेक्टर आनी रिकवरी ऑफिसर फिल्डार ते पयशे कलेक्ट करता। आज म्हाका हांवें अकाउंटंट सॅलरी एक्सेशन करता पयलीं सॅलरी आमचे दिवपाक जावची ना। सगळी आमी जी मेन कितें आसा तेच घालता कित्याक फंड्स ना। आतां म्युनिसिपालिटी येदो व्हडलो स्टाफ आसा। आता प्रत्येक फाटी चेअरपर्सनान समज इनिशिएटिव्ह घेवन तर सॅलरीची तयारी करप जाल्यार म्हाका एडमिनिस्ट्रेशनचें काम कितें म्हाका कळना। मडगांव पालिकेत इतलो स्टाफ आसून लेगीत कांयच फायदो ना। दर खेपे पगारा खातीर आपल्याकूच याद करून दिवची पडटा। कर्मचाऱ्यांचो पगार घालप हेच आता म्हजें काम जावन रावला। येणावळ हाडपाची जबाबदारी आशिल्ले कर्मचारी मात सुशेगाद आशिल्ल्याचे शिरोडकार सांगता। खंत बघता प्रत्येक स्टाफान जे रिकवरी वता सगळे प्रत्येकाची जबाबदारी आसताली। प्रत्येकाची जबाबदारीन काम करपाक जाय। आतां सॅलरी फक्त चेअरपर्सनाची मडगांव म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन हांव दामोदर शिरोडकर म्हजी एकट्याची जबाबदारी। सॅलरी 1.8 crore सॅलरी लागता आमकां। म्हजी एकट्याची म्हाका जाल्यार दिसना म्हजी एकट्या जबाबदारी। हांव पर्सनली मॉनिटर करता। 4 ते 5 दिसांनी विचारता सगळ्यांक सॅलरी जाल्यार पयशेच ना म्हणून मागीर पयशे हाडपाचें काम करता। हांवें हांव जेन्ना 12 ऑक्टोबराक खंयचेर बसलो हांव भगता काडून म्हजे म्हऱ्या बसलो 1 crore 60 lakh रिकवर केले म्हणजे विदीन 3 months। म्हणजे हांव रिकॉर्ड आहा डे टू डे कितले करता तुमी प्रेसाक बसत बरें आसतलें। 5 इन्स्पेक्टर 2 सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आसूनय काम जायना जाल्यार परिस्थिती हाताभायर वतली अशें शिरोडकराचें म्हणणें। आपले कडेन आनी पाशियेस ना हे विशीं मडगांवच्या आमदारा कडेन कागाळ करपाची शिटकावणी ताणें दिल्या। सोल्युशन हांव विचारता मरे हांव म्हणजे लिडराक विचारता गव्हर्नमेंटाक उलयता नाल्यार मुखार हरिबा जशी सांग्यार परिस्थिती जाल्या वास्को परिस्थिती जाल्या तशी परिस्थिती मडगांव म्युनिसिपालिटी जातली। इतलो स्टाफ आसा 5 इन्स्पेक्टर आसा 2 सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आहा इतलो स्टाफ आसा कोणें करप तें काम। स्टाफान काम तरी करपाक जाय न्ही। काम करता ताका मेमो दिल्ले वता आनी काम 11-12 कामां येता ताका 4 दिल्ले वता म्हणजे जावंक जायना। 11-12 जो कोण कामां येता पळय ताका 4 दिल्ले वता आनी जो रेग्युलर काम मरून काम करता पळय ताका मेमो दिल्ले वता। हें हांव तरी सहन करून घेवपा ना। म्हाका कदें सोडपा पडल्यार जाय। लॅक ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन न्ही बिकॉज दीस सॅलरी अरे प्रत्येक मनशाक कोण हे डिपार्टमेंट हेड आसा खबर आसता की बाबा आपली ह्या म्हयन्यात सॅलरी हाजी पयलीं मडगांव म्युनिसिपालिटीक सॅलरी आनी निमाणे दीस सगळे अकाउंटाक वताली। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।